Good morning, children, and welcome to this Sunday class. Hope everything is well with you. Let me begin with wishing you Happy Feast of Saint Christopher, the patron saint of our parish church TV. And now, let us pray. Dear Lord Jesus, we are here to render our thanks to you for revealing us your saving act of love by various celebrations in the church, by your presence in our daily life, through the Word of God, through the Eucharistic celebration, and in the sacraments. Lord, open our hearts and minds today to listen to you as we participate in today's class. Be with us, inspire us, and lead us to know you more through this faith-sharing class. Let us thank God by thanksgiving Him. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. पवित्र सोबा वरोसभर देवाक वखाणटा. भुरग्यांनो, आमी आतां सुरू करुया सवो पाठ, the sixth lesson. It speaks about पवित्र सोबा वरोसभर देवाक वखाणटा. वय भुरग्यांनो, पवित्र सोबेचे सेवाधर्मीक जिवीत न्हयच फकत आख्खो दीस वो आयतारा दिसा सोंपता, पूण वरोसभर देवाक वखाणटा. पवित्र सोबा वरोसभर जेजूचे कोश्ट मरण, जिवीत आनी स्वर्गार चडणे समोरंभता. ह्या गुटा वरवीं आमच्यो सोडवणेच्यो घडण्यो आमच्या मतीन परतून परतून हाडटा. आमच्या जिवितांत दर एक काळ आमकां गरजेचो जावन आसा. काळा प्रमाणे आमी आमचो वावर मांडून हाडटा. एक काळ आमकां एके भाशेन दुसऱ्या काळाक तयार करता आनी एक काळ आमकां बरे भाशेन वाडोवंक आदार दिता. तशे परी आख्खे वरस एका एका काळांनी वाटलेले आसा. देखीक पावसाचे दीस, गोरमेचे दीस आनी युवाचे दीस.
इस्रायल परजा सैबाच्या काळा प्रमाणे आपल्यो इतिहासीक घडण्यो पळयताली आनी त्या काळा प्रमाणे आपली फेस्तां करताली. हे परी सुरवातेक पयले क्रिस्तांव एकूच फेस्त करताले, पास्कांची परब. आनी हे परबेक वो फेस्ताक जेजून आपल्या मरणा जिवंतपणा वरवीं नवे जिवीत धाडले ते समोरंबताले. ही परब एकूच दीस न्हय, पूण जायते सुमाना चालू आसताली. पास्का वो इस्टर आनी पवित्र आत्म्याचे येणे म्हणजे पेंटेकॉस्ट एकूच फेस्त जाताले. आफ्टर 2 centuries पास्कांचे फेस्ता आदी निमाणो ब्रेस्तार वो मॉन्डी थर्सडे, निमाणो शुक्रार म्हणजे गुड फ्रायडे करूंक सुरू केले. In the 4th century, क्रिस्तांव लोक जेजूच्या जल्माची परब ओ नातालांची परब करूंक लागले. आनी ही परब समारंभूंक रोमांक सुर्याची परब जाताली. ती वापरून जेजू खरो सुर्या, संवसाराचो उजवाड म्हूण ताच्या जल्माची परब समारंभूंक सुरू जाली. आतां पवित्र सभेचे सेवाधर्मीक वर्स क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक सुरू जाता आनी क्रिस्त रायाचे परबेन सोंपता. सेवाधर्मीक वर्साक जायते काळ आसात, पूण मुखेल काळ ते हे: नातालांचो काळ, पास्कांचो काळ आनी सादो काळ. एका काळाची माहिती. हो काळ 2 भागांनी वाटलेलो आसा: तयारी आनी समारोप. नातालांचो काळ. ह्या काळांत इस्रायल परजा कोणपुरी आपल्या सोडवणदाराक आशेवन रावताली. कोणपुरी प्रवादी सोडवणाराची वाट तयार करताले. हे आमकां पवित्र सभा उक्ती करता आनी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार करता. ह्या काळाक आमी क्रिस्त येण्याचो काळ म्हणटा. 4 आयतार आमी तयारी करता. देव आपल्या एकल्या पुताक संवसारांत धाडटा. देवूच आमकां मेळूंक येता. हाका लागून जेजूक इमॅन्युएल म्हणजे देव आमचे मदें म्हणटा. क्रिस्त जयंतीचो काळ. ह्या काळांत आमी थोड्यो म्हत्वाच्यो आनी नातालांच्या गुटाक लागू जातिल्यो थोड्यो परबो समोरंबता. त्यो म्हणल्यार पवित्र गरब्याची परब. जेजूच्या जल्मा उपरांतल्या आयताराक पवित्र गरब्याची परब आमी पाळटा आनी नाजारेताचो गराबो आमच्या गरब्याक एक नमुनो करून घेता. मारिया देवाचे मातेची परब. ही परब नातालांच्या आठवड्यांत ओ जानेराचे पयलेर समोरंबता. जेजूचे आप परगुडणेची परब. जानेराचे 6 जेजू सोडवणदार न्हयच इस्रायल परजेचो, पूण आख्ख्या मनशा कुळाचो.
ही बरी खबर आमी समोरूंक ता. हे पोरवेन जेजून आपणाकूच तेग विद्वानांक उक्तो केलो. जेजूच्या स्नानाची परब. आप परगटणेच्या आयतारा उपरांत येतेल्या आयताराक जेजूच्या स्नानाची परब आमी करता आनी इतल्यान हो क्रिस्त जयंतीचो काळ संपयता. दुसऱ्या काळांत आतां आमी वचुया. ह्या काळाक 2 भाग आसात. तयारी प्राचिताचो काळ आनी समारोप पास्कांची परब. नातालांक 4 आयतार तयारीचे आसले, तर ह्या काळाक 6 आयताराची तयारी करता, कित्याक पास्कांची परब व्हडल्यांतली व्हडली परब जावन आसा. ह्या तयारेच्या काळाक आमी प्राचिताचो काळ म्हणटा. हो प्राचिताचो काळ नवसोरणेचो काळ. आमकां एक स्वेग दिता आमच्या पातकांक मरून जेजू बरोबर जिवंत जावंक. हो काळ सुरू जाता गोबराच्या बुधवारा दीस. ह्या दिसा पाद्री आमच्या कपोलार गोबर घालून आमी धूल म्हूण आमकां उगडास करता. पवित्र सभा आमची ही तयारी करूंक 40 दीस आमकां दिता. प्राचिताच्या काळाच्या 6व्या आयताराक आमी जेजूक जेरुसलाम दोबाच्या निवकार दिलोलो हाचो उगडास करता. हाका आमी ताळ्यांचो आयतार ओ पाम संडे म्हणटा. आनी हाचे उपरांत जेजूच्या पोस्तांचो इतिहास वाचून पवित्र सातोळ्यांत भितर सरता. ह्या पवित्र सातोळ्यांत निमाणे 3 दीस भोव भाग्यवंत आनी पवित्र दीस म्हणटा. पयलो दीस पवित्र ब्रेस्तार, मॉन्डी थर्सडे. ह्या दिसा 3 घडण्यांचो उगडास करता. पयलो जेजूचें रात जेवण ओ मिसाच्या घडणेचो दीस. दुसरो याज्ञिकांची संस्कारणी. तिसरो जेजू शिसांचे पांय धुवन प्रितीमोगाची आज्ञा दिलोलो तो दीस. दुसरो दीस पवित्र शुक्रार. ह्या दिसा पवित्र सभा जेजूच्या मरणाचो उगडास करता आनी खुर्साची दोबाची भोजन करता. पवित्र सोमवार हो निमाणो दीस. पवित्र सभा हो दीस ओगेपणान सारता. गुपीत मागण्यांन जेजूच्या फोंडाशी सारता. जेजू म्हजे खातीर कित्याक मेला आनी जेजूच्या जिवनपणाच्या दिसाचे घडणेचो नियाळ करूंक आपयता. पास्कांच्या काळाचो दुसरो भाग. समारोप पास्कांची परब. हांवें सुमयांक पळयला. आय हॅव सीन द लॉर्ड. जिवो आसा ताका तुमी मेलेल्या मदें कित्याक म्हूण सोदतात? हो जावन आसा मुकूट आख्या वर्साचो
माच सगळ्या हेर समारंभाचो, सगळ्या फेस्तांचो. पास्कांची परब एका दिसान संपना, पूण 50 दीस चालूच आसता आनी पवित्र आत्म्याचे परबे सुमोवयार ती परब सोंपता. ही पास्कांची परब 3 भागांनी समारंभता. पास्कांचो आयतार, जेजूचें जिवनपण, जेजूचें स्वर्गार चडणे, 40 दीस जेजूच्या जिवनपणा उपरांत, पवित्र आत्म्याचें येणें, 50व्या दिसा जेजूच्या जिवनपणा उपरांत. A reading taken from the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 15, verses 3 to 5. For what I received, I passed on to you as of first importance, that Christ died for our sins according to the Scriptures, that he was buried, that he was raised on the third day according to the Scriptures, and that he appeared to Peter and then to the 12. The word of the Lord. Thanks be to God. सेवाधर्मीक वर्सान 2 मुखेल फेस्तां समारंभल्या उपरांत उरलोल्या काळाक आमी सादो काळ म्हणटा. ह्यात एका आयताराक जेजूचें जिवनपण आमी समारंभता आनी जेजू आमचे मदें आसा म्हूण आमी स्वत मानता. ह्या काळांत क्रिस्ताच्या गुटाचो खंयचोच खेरीत भाग न्हय, पूण सगळो तो समारंभता. ह्या काळाक 33 वा 34 आयतार आसात आनी हे आयतार 2 भागांनी वांटलेले आसात. पयलो भाग जेजूच्या स्नानाची परब जातो सुरू जाता आनी गोब्राचो बुधवार पासून वेता. दुसरो भाग पवित्र आत्म्याची समारंभणी जातो सुरू जाता. ह्या काळाच्या निमाण्या आयताराक आमी क्रिस्ताची परब समारंभता आनी हे भाशेन जेजू सेवाधर्मीक वर्साचो आरंभ आनी शेवट म्हूण आमी दाखयता. शेवटाचे मागणे आनी गायन करून आयचो हो पाठ सोंपोवया. ह्या वर्साचो विशय मोतीन दवरून जेजूक आमचेशी रावंक मागुया. जेजूच्या शिसांनी सोबीत मागणे जेजू ताईं केले, म्हणून आमचेशी राव जेजू. जेजू सदांच आमचे मागणे आयकता, सदांकाल आमच्या सांगाता आसा आनी चलता. जेजू पवित्र पुस्तकान आमकां शिकयता, पवित्र मिसा बलिदानान हाजीर जाता आनी आमच्या सांगाता सदांकाल आसतलो हाची खोल खात्री आमकां दिता. आयज आमी जेजू लागीं मागुया, सदांच आमचे सांगाता चलूंक आनी आमचें मन आनी काळीज ताच्या उतरान आनी आत्म्याचे स्फूर्तेन भरूंक, ताणें केल्ल्या विजमितांचो उगडास करूंक आमी जेजूक सांगुया, आमचेशी राव जेजू. आनी ह्या गायनांतल्यान आयचो हो पाठ सोंपोवया.
आमचे बोरी राव तू सोम्या आनंदम हालेलुया आमचे बोरी राव तू सोम्या आनंदम हालेलुया सोम्या पोतू तेव्हा गेलो जीविताचो सस्मिक तेवो ओच्या पाचे तुझे